Francis once said, "Vocations are born in prayer and from prayer, and only in prayer can they persevere and bear fruit." In today's episode of the series, A Call to Witness, we have with us Reverend Father Dr. Clifford Castellino, who will tell us the journey of his vocation. We welcome you, Father Clifford. I'm Clifford Castellino from Corju Aldona, presently serving at the St. Anthony Church, Seolim, Bardescova. देव आपोणे एका गांवांत आसप म्हणल्यार त्या गांवच्या भावार्थाची जाणटीकाय आनी देव आपोणे वाडूंक तुमां सोमेस्त मागीत आसा. तुमचे देवाचो सुभाव आशिर्वाद दिवंक आमी मागता. त्याच बरोबर आमची अयदोळची तरणाटी हो दीस खेरीत भाशेन समोर फुडें सरता. ही आमच्या अयदोळच्या गांवच्या पाद्री वाद्रीक उलो मारून तांणी तांच्या आपोणेची खबर सांगूंक उलोवप. ही आमच्या पिरगजेच्या तरणाट्यांक आमची परबी आनी तांचेरूय देवाचो सुभाव आशिर्वाद दिवंक आमी आज मागता. May the efforts of our youth enrich the church. May many young men and women of our village of Aldona listen to the call of Jesus to follow him. May there be many more priests and religious from our village. Jeremiah chapter 20 verse 7 and 9 well encapsulates my vocation narrative. तुवें म्हाका बोलयलो सर्वेस्पराक आनी हांव तुका बोल्लो. तूं म्हजें मन घट देखून तुवें म्हजें जैत केलें. हांव दीसभर खेळण्याचो म्हाल जाला. सगळीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. हांव म्हणो हांव ताचो उगडास करचोच ना. ताच्या नांवान हांव आनी उलोवचो ना. पूण म्हज्या काळजान जळटो उजो पेटलासो दिसता. म्हज्या हाडांनी तो रिगलोलो आसा. ताका दमावून म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना. Truly, God overpowered me till I said yes. I gave him many excuses. I told him that I was the only child. I told him that I had no intellectual abilities. I told him that I had poor mannerisms. I told him that I am a misfit, an unruly child. And all this was truly true. Yet he persisted till I said yes. हो पळय हांव आसा, म्हाका धाड. Isaiah chapter 6 verse 9. Undoubtedly, God calls us for a particular vocation. आनी हें देव दिता तें आपोणे वेगवेगळीं मनशां तें वाडोवंक आदार दितात. It was my mother who had nurtured my vocation in the very beginning. She would take me to the Eucharist. She would pray the rosary with me. She would encourage me to go for the altar service meet. She would allow me to spend time with priest. She spoke well of priests. Later, when my father came down, he took me daily to the Eucharistic celebration. He himself got involved in a number of activities in the church, which encouraged me to be in the surroundings of the church. It was also my family members and a few priests and nuns in my family
who nurtured my vocation. तरणाटो कसो दुसऱ्या तरणाट्या भशेन महान जावचो आवंड वाचलो. देखूनच वावराक खांद मारलो. वावराक खांद मारतोच जायतें बरेपणूय पळोवंक मेळ्ळें. हांगा थंय वचूंक मेळ्ळें. जायते बरे अनुभव मेळ्ळे. इश्ट दुडू हातांत आयले. पूण जीं उतरां म्हागे वचपाच्या शेवराच्या कांदार सारतालीं. सगलो संवसार चड जोत वयपाक जाय कसलो फायदो. ही उतरां म्हज्याय कांदार सारतालीं. तरी आसतना कान दिवंक भोव आगळ जाताली. म्हजी खोशयाल देवाच्या आत्म्यान म्हाका लायतूचे सिद्धांनी अनुभव केलो आनी म्हज्या तोंडार ती उतरां घाली. हांव पाद्री जावंक सोदतां. नोकरी सोंपली म्हणटकूच जावं. आपयलो खरो पूण जिवितांत इतले त्रास कश्ट की केन्नाच ताचे आदीं भोगूंक ना तितले. आनी तेन्ना हांव म्हणूंक पावलो तुवें म्हाका फटयलोय आनी हांव फटवलो. पूण आज म्हज्या जिविताचेर नदर मारल्यार म्हज्यान म्हणूं येता देवान म्हाका आपल्या मिसावांक तयार केलो. If I look back at my life, given to what I had, the talents, the abilities, the capacities, the Lord has enriched me 100-fold. God writes straight on crooked lines. खरेंच देव वांकडे उडीचेर उबे पळयता. हांव पुरतो न्हय आसतना देवान म्हाका विंचून काडलो. आपलो सेवक सांग 2007 ह्या वर्सा हांवें याज्ञीकपणाची मागणी आनी म्हज्या याज्ञीकपणाचो ब्रीज जालो. जेजू सवेरीकून सोपटांक सोबत जालो आनी फाटलीं 12 वर्सां हो विशय जिवंक हांव देव म्हाका सगळे वेळार आपले कुरपेन भरता. देखून ताका दिनवास जाता. लागीं एकूच मागतलो म्हजे पासत मागा निमाणो वेळ पर्यंत म्हज्या आपोण्याक विस्वाशी रावंक. भाग्यान पावलो भाशेन एक दीस हांव म्हणूंक पावलो धांवची आसा ती वाट हांवें धांवून काडली. म्हज्या इनामाक रावता.